नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या केंद्र सरकाराक 11 वर्सां पुराय जाल्यात. ह्या फाटभुंयेर देशभरात भाजपा पक्षान वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. दिल्लीत हे विशीं भाजपाची मुखेल कार्यावळ 8 जुनाक जातली, जाल्यार हेर राज्यांनी 9 जुनाक हे फाटभुंयेर कार्यावळी जातल्यो. गोंयांत लेगीत 9 जुनाक हे फाटभुंयेर कार्यावळींचें आयोजन केलां, जाल्यार जिल्लो पांवड्याचेर देशभरात 11 जून मेरेन कार्यावळी जातल्यो, अशी माहिती भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस दुष्यंत कुमार गौतम हांणी दिल्या. पणजी भाजपा मुख्यालयांत मोदी सरकाराक 11 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या फाटभुंयेर दुष्यंत कुमार गौतम हांणी गोंयच्या भाजपाचे मंत्री, आमदार आनी कार्यकर्त्यां वांगडा बसका घेतली. विकसीत भारत 2047ची मोख दवरतना ह्या 11 वर्सांत मोदी सरकारान सेवा, सुशासन आनी गरीब कल्याणाक कशें म्हत्व दिलां हे विशीं लोकां मदीं जागृताय करात, असो आदेश दुष्यंत कुमार गौतम हांणी ह्या बसकेंत हाजीर आशिल्ल्यांक दिलो. संकल्प से सिद्धी ह्या संकल्पनेचेर मोदी सरकाराच्या 11 वर्सांच्या कार्यावळीचें आयोजन जातलें, अशी माहिती तांणी बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. हे शिवाय 17 ते 20 जून मजगतीं भाजपा पक्षा वतीन योग विशयक प्रशिक्षण तशेंच योग विशयक हेर कार्यावळींचें आयोजन देशभरात जातलें. जाल्यार 5 जून ते 15 ऑगस्ट मजगतीं देशभरात भाजपा पक्षान पर्यावरण दिसाच्या फाटभुंयेर झाडां रोवपाची कार्यावळी आयोजीत केल्यात. 23 जुनाक अखिल भारतीय जनसंघाचे संस्थापक श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांचे यादस्तीक बलिदान दीस म्हणून पाळटले. जाल्यार 25 जुनाक काँग्रेसीच्या काळात आणीबाणी लागू केल्ल्याचो निशेध म्हणून भाजपा पक्ष आनी आणीबाणीच्या देशाचेर जाल्ल्या परिणामाची जागृताय करपाक खासा कार्यावळ आयोजीत करतले, अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. ह्या पत्रकार परिशदेक भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक आनी राज्यसभेचे खासदार सदानंद शितानावडे हजर आशिल्ले. IIT प्रवेशा खातीरची JEE एडवान्स परीक्षेत अंबाजी फातोर्डा हांगाच्या नाविन्य देसाय हाणें गोंयांत पयलो क्रमांक मेळयला. पुराय देशांत ताचो क्रमांक 470 आसा. JEE मेन्स परीक्षेत लेगीत तो गोंयांत पयलो आयला. स्पर्श आजगांवकार हाणें दुसरो क्रमांक मेळयला. स्टीफन सिल्वा, सुहित भांबरे, क्रिश पारेख, स्टीव बारेटो, रिशीत कुलकर्णी, तने महाजन, ऋषी नायक, हाना संगुई, मार्क परेरा हांणी लेगीत JEE एडवान्स परीक्षेत व्हड येस मेळयला. IIT सयत अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्यो प्रवेश JEE परीक्षेच्या गुणांचेर जाता. गोंय सरकारान चालीक लावपाक येवजल्ली टॅक्सी एग्रिगेटर ॲप गोंयांतल्या खाजगी टॅक्सी वेवसायिकांनी विरोध केला. ॲपाचेर सर्व्हिस सुरू जायत जाल्यार ताचो फटको टॅक्सी वेवसायाक बसतलो आनी गोंयचो टॅक्सीकारांचो वेवसाय धोक्यांत येतलो, अशें ह्या टॅक्सी वेवसायिकांचें म्हणणें आसा. कॅब एग्रिगेटराच्या मसुदे आड लेखी विरोध करपी निवेदनां तशेंच सुचोवण्यो गोंयच्या कांय टॅक्सी वेवसायिकांनी दिल्या. ह्या फाटभुंयेर पणजे जुंता हावसा कार्यालयाच्या इमारती सामकार टॅक्सीकारांच्यो रांको पळोवपाक मेळ्ळ्यो. इतले मजगतीं उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान कलम 144 म्हळ्यारूच जमावबंदी आदेश लागू केल्ल्यान टॅक्सीकारांनी शिस्तबद्ध पद्दतीन आपल्यो हरकती येरादारी खात्या कडेन नोंद केल्यो. ह्या वेळार कडक पुलीस बंदोबस्त आशिल्लो. सरकारान 20 मेक एग्रिगेटर ॲप मार्गदर्शक तत्वाची नेमावळीचो मसुदो अधिसुचीत केल्लो. जाल्यार ह्या ॲपा विशीं संबंदीत जाळवणदारां कडल्यान आनी सर्वसामान्यां कडल्यान 30 दिसांची मुजत दिवन सुचोवण्यो आनी हरकती मागयल्ल्यो. ह्या फाटभुंयेर टॅक्सीकारांनी हरकती आनी सुचोवण्यो नोंद केल्यात. दक्षिण गोंय जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान दक्षिण गोंय जिल्ल्याच्या मर्यादे भितर धबधबे, खणी, न्हंयो, तळी आनी हेर तत्सम सैमीक उदका स्रोतांत पेंवप, न्हांवप वा भितर सरपाचेर बंदी घाल्या. दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या वेगवेगळ्या सैमीक उदका थरांत पावसाच्या दिसांनी बुडपाच्यो घडणूक वारंवार घडटा ते पळोवन हो आदेश जारी केला. आदेशाचें उल्लंघन करप्याक भारतीय दंड संहिता 2023च्या कलम 223 खाला ख्यास्त दितले. राज्यांत नैऋत्य मॉन्सून सक्रीय जाला. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत चडशा सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडला. चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 25 डिग्री सेल्सियस आनी हवेंतली आर्द्रता 77% नोंद जाल्या. नैऋत्य आनी अस्तंत मध्य अरबी दर्याच्या कांय वाठारांनी आनी अस्तंत मध्य अरबी दर्याच्या कांय वाठारांनी वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान वादळी वारे व्हावपाची शक्यताय आसा. ह्या काळांत नुस्तें मारप्यांनी दर्यांत वचचें न्हय असो सल्लो वेधशाळेन दिला. तशेंच गोंय आनी कोकणांत घोग्यांनी पावस पडूं येता असोय अदमास उक्तायला. इंडियन प्रिमियर लीग म्हळ्यार IPL 2025 सर्तींत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू आनी पंजाब किंग्स हांचे मदीं विजेतेपदा खातीर आज खेळ सांजवेळा 7:30 वरांचेर जातलो. चंदीगडात जाल्ल्या पयल्या क्वॉलिफायरांत रजत पाटीदाराच्या फुडारपणा खाला RCBन आपल्या प्रतिस्पर्ध्याचेर आघाडी घेतल्या. कारण चंदीगडात जाल्ल्या पयल्या क्वॉलिफायरांत 8 विकेटींनी हारावन फायनलींत थेट प्रवेश तांणी मेळयला. पूण दुसऱ्या क्वॉलिफायरांत मुंबय इंडियन्सा आड जाल्ल्या पराभवांतल्यान पंजाबाक परत खेळपाची संद मेळ्ळी. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.